हो आमचो हायवे मडगांव टू कारवार आणि ह्या हायवे सायडीक कोणी तरी आपल्या घराकडचें सगळी सामान रस्त्यार उडयलां पळोवपाक शकता तुमी। आनी पिशी भरून सामान हांगा हाडून उडयल्लें। हातून बिस्किटे पुड्याचे पाकीट आसात, चिप्साची पाकीट आसात, नाल्ले आसात, पेपर आसात, हे कोणाले कापड आसा, कोणाले टी शर्ट आसा, कोणा बनियान आसा आनी हे सगळें कोणें एकट्यान हाडून हायवे सायडीक उडयलां। हे बॅग उडयल्लें जवळ जवळ सारकें 20 दीस सुमार उरले आनी बॅग हे कोणें कुत्र्यांनी काय गोरवांनी फोडिल्ल्या कारणान हांगा सगळो चिखलाचें साम्राज्य तुमी पळोवपाक शकतात। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हो आमचो हायवे आनी हायवे सायडीक कोणें तरी आपल्या घराची सगळो कचरा जो आसा तो हांगा हाडून उडयलो। तातूंत नाल्ले आसात, चिप्साची खाली पाकीट आसात, एक कोणाले कापड आसा, एक टी शर्ट आसा, सगळे तरेचे मेडिसीन आसा आनी हे सगळे हाडून कोणें रस्त्यार हाडून उडयलां। आयज कितें जालां, आयज प्रत्येक मनीस आपल्याली एरिया आसा ती निवळ करता आनी दुसऱ्या एरियेक सामान हाडून दवरता। पूण जेन्ना दुसरी एरियेक सामान हाडून दवरता तेन्ना जाता कितें की हे सामान जें आसा हे रस्त्यार डीक दवरलें की गोरवां आनी कुत्रे हे सामान सगळें हाडून तोडून उडयतात आनी हे सगळे रस्तेभर जाल्यार जवळ जवळ 20 दीस जाले। पूण अजून म्हणल्यार आमचे कचरा गोळा करपी हांगा पावली ना किंवा कन्सर्न ऑथॉरिटी जी कोण आसा ती पावली ना। गव्हर्मेंट जाल्यार हांगा येवन हाची चौकशी आसलें, हे सगळे कचरा गोळा करपाक दिशिल्लो। आयज स्वच्छ भारत म्हणटात, लाखांनी आनी कोट्यांनी रुपया येता पूण हाची खंय तरी विलेवाट लागता काय कितें अशें लोक आतां उलोवपाक लागल्यात। कारण हो रस्त्या सायडीक वचत ती कचरो दिसता, हो कचरो खंय तरी ना जावपाक जाय। हाका लागून भरपूर पयशे येता आनी लोकांच्यान टॅक्स गोळा करून हो पयसो कोणाक तरी दिल्लो वता पूण हांगा वेवस्थीत काम जायनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। आनी त्या तुका लोक मागतात लोकां कडेन की आमी एके कडेन जागो असो ठरयल्लो आसा की थंय गोरवां सुद्दां येनात, थंय सामान व्हरून दवरात। पूण चडशे लोक कितें करतात, स्कुटरी येतना स्कुटरीक बॅग घेतात आनी हाडटा आनी वाटेर काडून उडयतात आनी ही परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्ल्या कारणान लोक सारके बेजार जाल्ले आसात। ताका लागून पंचायती कडेन आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जातले बेगीन हो कचरो उबारचो आनी लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।